अरे जरा दियो या संजय सरपंच चला काय पावपाचो आमचो प्रयत्न आसा मागीर रस्ते आसूं वीज केबल आसूं उदकाची पायपलायन आसूं आनी बाकीचे सगळ्यो मूलभूत ज्यो सुविधा आमकां आयज दिवपाक जाय ते दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी ह्या खातीर म्हजी पंचायत जिल्हा पंचायत कार्यालय सुद्दां तितलें तत्परतेन लोकांची सेवा दिवपा खातीर आमी प्रयत्न करता आनी अशोच तरेचो हो जो आतां कलवड जाले नंतर आमी हो जो मुख्य जो रोड जो आसा तो वायडनींग करपा खातीर ऑलरेडी घेतिल्ले आसात म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघातलो एक एक रस्तो जेणे करून खंयचोच रहदाऱ्यांक त्रास जावपाक जायना पेडेस्ट्रियना भितर त्रास जावपाक जायना आनी आमची एक दूरदृश्टीकोन आसा एक विजन आसा विजन कसलें जर आसात की एकदा आमी रस्ते हातान घेतले म्हणटकीर परत परत त्या रस्त्याचेर आमी काम करपाना अशा तरेचें परिपक्व नियोजन म्हज्या PWDच्या बांदकाम खात्याचे एसिस्टंट इंजिनियर आनी एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियराच्या माध्यमांतल्यान आज सुरू आसा प्रत्येक रस्तो आनी म्हाका खूब अभिमान दिसता तुमकां सांगपाक कारण जो जो म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघातल्या भायर मनीस एक विजिटर म्हणून येता किंवा पर्यटक म्हणून येता जाल्यार आमच्या रस्त्याची तोखणाय म्हाका दिसता आमच्या पत्रकार बंधूंनी सुद्दां खूबच केल्ली आसा ताजें कारण जर कितें जर आसा जाल्यार म्हजे प्रत्येक पंच ग्रामस्थ म्हजो कार्यकर्तो हो तितलो तत्परतेन म्हज्या मतदारसंघान कितें काम चलिल्लें आसा काम बरे तरेन चलता काय कितें आनी त्याच तरेचे क्वॉलिटी कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां आज काम करतात आनी सुंदर अशें आमी पळयतात की आमी काम फावंडेशन घातलें आनी नंतर डायरेक्ट स्ट्रेट उद्घाटना केलें अशी तरेचो आमी केन्नाच केलें ना म्हाका दिसता ह्या सायटीचेर आमी कितलेशे फावटी आमी इन्स्पेक्शन्स केल्ले आसात आनी कितें आमी बरे तरेचे जनतेक दिवपाक शकता ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रयत्न केल्लो आशिल्लो आनी म्हणूनच आजचो सुंदर हे अशे 2 कलवर्ड्स आज लोकार्पण करतात उद्देश इतलोच आसा आनी त्याच बरोबर बाकीचे मूलभूत आज गांवकार वेड्याचो एक उदकाचो विशय ह्या थोड्या दिसांनी सुरू जाल्लो आसा ती मुख्य लायन जी आसात म्हाका कळून चुकलें की आमचो मयूरबाब घोरपडे आमचो नागेश भोसले हे सातत्यान फॉलोअप करता ह्या रस्त्याच्या ह्या उदका संदर्भान वाड्या वयले आमी कम्युनिकेशन करतात म्हजो सरपंच आसा जिल्हा पंचायत सदस्य आसात म्हणजे एकटोच मनीस आमदारूच हे जबाबदारी घेयना ही जी टीम वर्क जी आसा कार्यकर्त्यांची एक ती ताकद जी आसा आमी म्हणिल्लें आसा की हांवें सुरवाती खातीर म्हणिल्लें आसा गोविंद गावडे आमदार जावप म्हणल्यारूच म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघातले स्वाभिमानी अभिमानी मतदार आमदार जावप आनी म्हणूनच म्हाका दिसता आज तेजो प्रत्यय पावलो पावली म्हजो प्रत्येक जो कार्यकर्तो जो आसा तो कार्यकर्तो हे आपलें काम ही जबाबदारी आपल्या खांद्याचेर घेता आसतना आमी पळयतात आज सकाळ फुडें रामनवमी आसतना सुद्दां म्हजे असंख्यशे तरणाटे कार्यकर्ते आज जमिल्ले आसात तांचें कारण एकमेव आसा आमी जें कितें काम करतात तें काम लोकां खातीर करतात वैयक्तीक स्वार्था खातीर करनात हें आमी वारंवार सिद्ध केल्लें आसा आनी म्हणूनच आजचो हो कार्यक्रम हो अत्यंत म्हत्वाचो आसा आनी त्या खातीर हांव सगळ्यांचे परत एकदां ज्यांनी आमकां सहकार्य केल्लें आसा तांचे हांव खूब आभार व्यक्त करतां वट्ट 57 लाख रुपये खर्च करून हो आमी दोनी कलवडाची बांदकामणी केल्ली आसात हांव कॉन्ट्रॅक्टराचे खूब आभार व्यक्त करतलो कारण त्यांनी जो टायम बाउंड जो आसा त्या टायम बाउंडान भितर आमकां काम करून दिलें अशाच कॉन्ट्रॅक्टराची ठेकेदाराची आमी तुस्त करतात आनी अशा समयाचेर तुमी सगळीं आयलीं थांबलीं आनी मुखार आनी सुद्दां जर कितें जर असलें ग्रामस्थांचें तें परिपूर्ण करून दिवपा खातीर हांव तटस्थ तुमचे बरोबर आसतलो हांवूच न्ही म्हजे प्रत्येक कार्यकर्तो म्हजो प्रत्येक पंच सदस्य आज तुमच्या सेवे खातीर ग्रामस्थांच्या सेवे खातीर लोकसेवे खातीर आज आमी हो दोनी कलवड जे बॉक्स जे आसात ते लोकार्पण करतात तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा परत एकदां सगळ्यांक सर खंयचे डिपार्टमेंट PWD 57 लॅक्स ओके सर पण सायडीक येता पळय तो मातसो रस्तो करपाक जाय मातसो लेट पावलो म्हणून मातशें तुका तें कांय कळना
आम्ही ऑलरेडी मुख्य मेन रस्तो तो आमचो पंचायत सुद्दां आम्ही ऑलरेडी वायडनींग करपाक गेल्लो ताका रिटेनिंग वॉल दॅट इज आनी तो आयज घेवन आमी ऑलरेडी आमी सगळो प्रोसेस आमचो जाल्लो आसा विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम आमी हो टेंडर कंप्लीट जालो प्रोसेस कंप्लीट जाल्या नंतर हेवूय काम आमी सुरू करतात. थँक्यू. वार्ड नंबर 5 ह्या प्रभागात आयज 2 कलवर्टाचें रिकन्स्ट्रक्शन जालें आनी तेचें आयज उद्घाटन रितसर रित्या आतां जाल्लें आसा आनी अशा ह्या उद्घाटनाक आमच्या बरोबर उपस्थित आसा आमचे प्रिय मतदारसंघाचे लाडके आमदार, त्याच बरोबर गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृती मंत्री तशेंच स्पोर्ट्स मिनिस्टर, RDA मिनिस्टर आदरणीय श्री गोविंद गावडे सर, त्याचबरोबर ह्या भागातले जिल्हा पंचायत सदस्य रमेश भोसले, ह्या बिक्की खंडाळा पंचायतीच्यो डेप्युटी सरपंच संजीवनी तळेकर, त्याचबरोबर ह्या वाठारांतलो स्थानिक पंच उदय नाईक, बाकीचे माझे सगळे पंच मेंबर मनोज गांवकर, त्याचबरोबर निकिता फडते आणि प्रिय मंडळाचे अध्यक्ष निशा गावडे, बाकीचे सगळे पदाधिकारी, नागेश बाब, राजेश गांवकर, तेंच्यांनी ह्या कलवर्टाक लागून खूबशी मेहनत घेतलेली आहे. कॉन्ट्रॅक्टाक बरें तरेचें सहकार्य तेंच्यांनी सगळ्यांनी केल्लें आसा. ते तुमकां सगळ्यांक म्हजो परत एकदा नमस्कार. एक खूब वर्सांची अशी एक मागणी आसली की हे जे दोनी कलवर्ट आसा ते कलवर्ट दुरुस्ती करचे म्हणून, कारण हे दोनी जे कलवर्ट आसले ते सांकवासले ते सामकेच मोडकळीत येयल्ले आनी खूब लोकांक त्रास जाताले, कारण पावसाच्या दिसांनी सुद्दां खुबशें उदक हांगा ह्या कलवर्टांतून फ्लो जायनाशिल्लें, बरोबर ताका लागून उदक जातालें आनी लोकांक खूब त्रास जाताले. ही मागणी घेवन आमी जेन्ना आमच्या आमदारा कडेन गेल्ले तेन्ना PWDच्या माध्यमांतल्यान हो एस्टिमेट जालो आनी आयज हे दोनी कलवर्ट बऱ्या रितीन तेंच्यांनी केल्या बद्दल हांव आमदाराचे PWDच्या खात्याचे जे अधिकारी आहा तेंचे सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. जशें सरान सांगलें की जेन्ना काम सुरू जाल्लें तेन्ना लोकांक खुबशे त्रास जावपाक लागले हांगा. त्या लोकांनी कसलीच कंप्लेन किंवा कसलेच हे करिनासतना ते 1-6 म्हयने बऱ्या तरेन तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराक सहकार्य केलें, त्याच बरोबर बाकीच्या आमकांय पंचायतीकूय तेंच्यांनी बरें सहकार्य केलें. त्या बद्दल हांव तेंचे सगळ्यांचे हे गांवकार डायले जे आसा किंवा टिना आर्ट्साची जी कॉलनी आसा तेंचे सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता आनी असोच तुमचो सहकार्य आमकां सगळ्यांक मेळटलो अशी आशा व्यक्त करता. नारायण बाबान जो क्वेश्चन केलो की उदका संबंधी ज्यो आमच्यो विहिरी आहा किंवा आमच्यो तळयो आहा त्या तळया बद्दल नारायण पत्रकारान सराक क्वेश्चन केलो, सरान सविस्तर ताका उत्तर दिल्लें आसा. ताकाच एड करून हांव सांगूंक सोदता की पंचायतीचो फंडांतल्यान जितल्यो आमच्यो बांयो ज्यो आसा म्हणजे बिक्की खंडाळान जितल्यो बांयो आसा त्यो सगळ्यो बांयो आमी वर्सान वर्स आमी त्यो क्लीन करपाक घेता आनी प्रत्येक बांये फाटल्यान कॉन्ट्रॅक्टराक 5,000 दिता. सो अश्यो जवळ जवळ 50 ते 60 बांयो आमी वर्सान वर्स क्लीन करता. म्हणजे ताचो अंदाज वर्साक आमी 3 लाख रुपया आमी ह्या बांयांचेर मोडटा आनी तसो आमी बजेटूय तसो दवरलेलो आसा, कारण आयज उदक खूब कमी येता नळान, म्हणजे PWDचें उदक सगळ्या लोकांक पावना तक्रारी येयल्ली आसा. ताका लागून ह्यो सगळ्यो ज्यो बांयो आसा त्यो बांयो आमी क्लीन करपाचें ठरयलें, जे करून त्यो बांयो आसा त्या बांयाचें उदक आमकां घरांत स्वयंपाक करपाक काम करपाक लागून ताचो उपयोग पडटलो. इतलें सांगता. परत एकदा तुमकां सरांनी नाही पण आता स्टार्ट केलें, आतां हे एप्रोच जालो म्हणजे येवन येवपाचो जालो, ताज्या पयलीं आतां केलें ऑलरेडी कोटेशनां आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान कोटेशनां मागिल्लीं आहा आनी ते 2 कोटेशनां आमी ऑलरेडी कोटेशनां मागिल्लीं आसा. कोटेशन ओपन 11 तारखेक जातली आनी 12 तारखेच्यान सगळ्यो ज्यो बांयो ती एवरी इयर हो तुमचो प्रोग्राम आसता. एवरी इयर आनी हांव सरपंच जाला त्या मेरेच्यान ह्यो बांयांचो जो पयलीं थोड्या प्रमाणान जाल्यो, पूण आतां कळोन चुकलें की उदीक खूब कमी येता, ताका लागून सगळ्यो ज्यो बांयो आहा त्यो आमी क्लीन करपाच्यो. हो प्रश्न कसो हो उदक खूब कमी येता आनी प्रश्न चालू आहा पळय तो